तुमकां दिसता ते कॉन्क्रीट घातल्या उपरांत आज शेतां ही यांच्यांनी गोंयची ब्युटी जी आसा गोंयची ब्युटी यांच्यांनी पाड घातलेली आसा आणि आज तुम्ही हे उदाहरण पळोवंक शकता कितें जाल्लेलें आहा ते अशें केन्ना केन्ना वाट तुम्ही पयल्या शेतांनी अशें करता का म्हणजे शेतान उदीक भरला पळयात बरें कंप्लीट भरलेलें आसा उदीक कशें वयतलें खंय वयतलें हे हांव शेता बद्दल उलयता आसतना सरकाराक सांगूंक करता तुम्ही इतले पयशे मोडलेले आसा हे आमकां स्पश्टपणे दिसता ही शेतां लोकांची पाड घातलेली आसा आनी तुमकां लोकांनी शेतां लायलेली नाका आनी जें कितें चालू आसा न्हू एकदम महाभयानक आसा हे म्हाका दिसना हे गोंयच्या लोकांचे बरें करपाक येयलेले आसा तुमकां दिसता ते कॉन्क्रीट घातल्या उपरांत आज शेतां ही यांच्यांनी गोंयची ब्युटी जी आसा गोंयची ब्युटी यांच्यांनी पाड घातलेली आसा आनी आज तुम्ही हे उदाहरण पळोवंक शकता कितें जाल्लेलें आहा ते अशें केन्ना केन्ना वाट तुम्ही पयल्या शेतांनी अशें करता का म्हणजे शेतान उदीक भरला पळयात बरें कंप्लीट भरलेलें आसा उदीक कशें वयतलें खंय वयतलें थंयसर जर ते तयारी थंयसर जर केल्या उदकाक वचपाक वाट जाल्यार झप करून 1400 कोटी मोडल्या जाल्यार झप करून उदीक थंय वचपाक जाय आसलें बरें ते इंजिनियर जे आसा न्हू तांकां हांव खरोखरोच एवॉर्ड दितलो फाल्यां दिसांनी पुष्पगुच्छ बुके व्हरून दिवपाक जाय तांकां हे तुमी असलें काम केलां म्हणून WRDचो इंजिनियर जो आसा हे पळयात तुमी हे पळय मनीस चलोन हे पळयात हे मनीस चलोन जर इतले मोडटा मनीस चलोन आनी हांगासून ट्रॅक्टर पळय ट्रॅक्टर सुद्दां वचना हांगा ती शेतकारीन आमकां सांगलें ते शेतकारीण जे कोण आहा न्ही आमची ती म्हाका गावली आतां तिणी आमकां सांगलें तिणी रिक्वेस्ट केला खंय हांगा तिणी रिक्वेस्ट केला की हांगा ट्रॅक्टर वचपाक वाट करून दियात म्हणून हे कितें रे जीसून ट्रॅक्टर वयतलो आनी भितरसून तुमची जी कमिशनाची कोणाची आसता न्हू ती कमिशना इलेक्शनाची तुमची तयारी करूं नाकात तुमी हे जे प्रत्येक मतदारसंघान हांव गोंयच्या लोकांक सांगता प्रत्येक मतदारसंघान हे 100 150 कोटी दितले आणि भितरसून आपले कमिशन जोडटले आणि इलेक्शन तुम्ही कॉन्टेस्ट करा रे म्हणटले हे हांव तूं स्पश्टपणे सांगता हेजेर हे करपाक कोणाची NOC घेतल्या ही गव्हर्मेंटान हांकां NOC दिली एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो मनीस जो आसा न्हू असो करचो ना शिकलेलो मनीस असो करचो ना जो शिकलेलो जर इंजिनियर जर आसलो न्हू अशें करून दिवचो नासलो शिकलेले इंजिनियर म्हाका दिसता डिग्री तेणी विकती घेतला आसतली कोण आतां खबर ना म्हाका आतां हेजो चीफ कोण आतां खबर ना पूण गोंयच्या जनतेक सांगूंक करता की परवरी मतदारसंघान एकटो आंगांक चिखल लायता आनी आपूण शेतकार जर म्हणटा न्हू ते केन्नाच जावचें ना तेजी कामां तेणी करपाक जाय तेजी कामां कितें तुमकां खबर आसतली कळ्ळें हांव जास्त उलयना आनी असले काम अशें घालून शेतांनी मेरो घालून शेतां ही आतां हांव एक्चुली मातयेची मेर आसपाक जाय आसलें अशें केन्नाच खंय करूंक ना हे फर्स्ट आयटम पळयता हांव लोकांची दोनांसाठी उदीक वचपाक जाय मरे कशें वयतलें उदीक हांगा कुसतलें मरे लोकांची हांगा तरवो लायल्या उपरांत उदीक जर वचना कुसून वयतलें ताका लागून हेंची कुसकी बुद्धी जी आसा सरकाराची हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन हे हो तरवो तिने हाडून दवरला पळय हो तरवो लावपाक दवरला हेतून लायतलो हे उदकान लायता आसतना इकलो भाग सुद्दां भितर गेलो 2-3 इंच 4 इंच भितर गेले भितर घालचे पडटा मातयेन हे वयले कुसून वयतले तेन्ना बाब रोहन खंवटे असो गरीब लोकांचो विचार कर हांव उलयता कित्याक लागून कदाचित तूं म्हणटलो गरीब जर म्हणटा गरीब कोण ना म्हणटलो तो तुमच्या सारके मनशांक परवरी मतदारसंघातल्या लोकांनी निवडून दिलेले आसा न्ही तर शेतकार आसलो जितो न्हू जाल्यार सगळे लोक जिते आसतले अशें म्हणूं नाका तूं शेतकार हो सादो मनीस जेन्ना जमनीचेर देंवता कश्ट करता आनी लोकांक बाजारांत तांदूळ हाडून घालता किंवा भाजी हाडून घालता खावपाचे इटेबल गुड्स हाडून घालता न्हू तेन्ना तुमचे कडेन आसता तुमचे कडेन पयसो जर आसून आनी शेतकारान तुमकां 1 किलो सुद्दां तांदूळ दिवंक ना अख्ख्या व्हडला बद्दल उलयता आनी इंडियेचे बद्दल उलयता तुमकां शेतकारांनी जर तांदूळ सुद्दां दिवंक ना न्हू तुमी मरे उपाशी मरतले पयशे खावन तुमी काय करूं शकना